मोगाच्या भयणी भावांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान शीस जेजूक एक प्रोश मांडटा आनी तो म्हणल्यार स्वर्गाराच्यान सगळ्यावन व्हड कोण, हू इज द ग्रेटस्ट इन द किंगडम ऑफ हेवन. आनी शिसाचे जोरीतोर जिविताचेर आमी नदर घाल्ल्यार कित्याक म्हणून तो हो प्रोश ते करूंक पावले काय. आदली जोरीतोर फाटल्या दिसाची वाचपां आमी जाणा जाल्यार जेजू पेद्रूक म्हणटा, तूं कोडप आनी ह्या कोडपार हांव म्हजी सोबा बांदतलो. जाल्यार कांय दीस फाटीं वी हॅव सेलिब्रेटेड द फिस्ट ऑफ ट्रान्सफिग्रेशन. जेजूच्या रुपांतराची परब आमी समोरुमल्या तेन्ना जेजू दोंगरार फक्त तिगूच जाणां घेवन गेलो, 3 शिसांक घेवन गेलो अशें आमी आयकलां. जाल्यार दुसऱ्या शिसाच्या मनान हो प्रोश आयलो आसतलो. जेजू जेन्ना आपलें राज विस्तारतलो तेन्ना आमचें कितें. आनी ताकाच लागून तांतल्या मदल्या कोणें जेजूक विचार केलो, हू इज द ग्रेटस्ट इन द किंगडम ऑफ हेवन. स्वर्गाराच्यान व्हड कोण. तांचे मनान पोजिशन आनी पावर असले प्रोश येता ते पळोवन जेजू म्हणटा, एका सुपुल्ल्या भुरग्याचें उदाहरण तांकां दिता आनी म्हणटा, ल्हान भुरग्या परी तुमचें जिवीत जावंक जाय. जीजस इनवायट्स देम नॉट टू बी चायल्डिश बट टू बी चायल्ड लायक. आनी चायल्डिश कित्याक न्हय. जेन्ना एक वाडलोलो बरे तरेन वागोना आमी ताका म्हणटा, आरे तूं भुरग्या भाशेन कित्याक वागता. फावो ते परी वागोना तेन्ना ही उतरां आमी ताका म्हणटा, भुरग्या भाशेन वागी नाका. पूण आयज जेजू आमकां म्हणटा, एक भुरग्या सारकेलें जिवीत तुमचें जावंक जाय. ही इनवायट्स अस टू बी चायल्ड लायक. आनी भुरग्या परी आमकां जावंक आपयता तेन्ना 3 भुरग्याच्यो जे क्वॉलिटीज आसा ते आमच्या जिवितान अणभव जेजू आमकां उलो करता. आनी पयली क्वॉलिटी खंयची काय जी आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां फावो जाता ती म्हणल्यार ल्हानविकायेची, टू बी हंबल. एका भुरग्याचें जिवीत जरी तर आमी पळयल्यार आपलें आवय बापाय कितें सांगता तें सगळें एक सुपुल्लें भुरगें आयकता. गोडी वाडटा तेन्ना माय पायचें तितलीं भुरगीं आयकना, तरणाटी जाता तेन्ना तितलीं आयकना. पूण एक भुरगें आसता तेन्ना जेरूल आपली मामी डॅडी कितें सांगता तें आयकता. आनी आमचो स्वर्गीचो बाप आनी आमी ताची भुरगीं कशीं आयज देव आमचे लागीं मागता आमी आमच्या जिवितान ल्हानवीक आनी कालती जावं. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर जोरी तरी आमी नदर मारल्यार ताच्या जिवितान आवडो आसलो कोण तरी एक व्हड मनीस तो जातलो. पूण जेन्ना बागयोन इनास्ते लॉयलान ताका म्हणलें, आख्खो संवसार सोडीत आनी आपलो आत्मो इबाड करीत जाल्यार मनशाक कसलो फायदो. वॉट वील इट प्रॉफीट अ मॅन टू गेन द होल वर्ल्ड अँड टू लूज हीज सोल. ही उतरां जेन्ना ताणें आयकलीं तेन्ना कोऱ्यांनीच एक ल्हानविकायेचो मनीस तो जालो. जाल्यार दुसरी क्वॉलिटी आयज जेजू एका भुरग्याची आमकां अणभवंक उलो करता ती म्हणल्यार डिपेंडन्स ऑन गॉड. कित्याक एक ल्हान भुरग्याचें जिवीत जरी तर आमी पळयल्यार आपल्या माय पायचेर पातयेवन हें भुरगें आपलें जिवीत जाता. अ चायल्ड इज टोटली डिपेंडंट ऑन हीज पेरंट्स. आनी तेच परी देव आमचो स्वर्गीचो बाप कसो आनी आमी ताची भुरगीं कशीं देवाचेर पातयेवन आमच्या जिविताची पावलां मारूंक आयज जेजू आमकां उस्कायता. आनी तिसरे सुवातेर तिसरी क्वॉलिटी एका भुरग्याची म्हणल्यार द चायल्ड हॅज ट्रस्ट इन हीज पेरंट्स. जे भाशेन आख्खो विस्वास एका भुरग्याचो आपल्या आवय बापायचेर आसता तेच भाशेन आमच्याय जिवितान स्वर्गीच्या बापाचेर आमचो विस्वास आसूंक जाय म्हूण जेजू आयज आमकां उलो करता. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी सगळीं ही रोमार करून हांगासर ह्या पवित्र जाग्यार आयल्या बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या पांयां तळा आमची मागणी दवरता तेन्ना जे परी ताणें आपल्या जिवितान हे 3 क्वॉलिटीज आपल्याय जिवितान अणभवल्यो त्यो म्हणल्यार ह्युमिलिटी, डिपेंडन्स ऑन गॉड अँड ट्रस्ट इन गॉड. हे 3य क्वॉलिटी आमच्याय जिवितान आमी अणभव हेच मिसाचे भेटीन आमकां कृपा आनी बळ मागुया.